संजय, हो रिसंट इन्सिडेंट जो गोंयांत जाला, जे लोकांचे रिलिजियस सेंटिमेंट्स हर्ट करपाचे, ताचेर तुका कितें म्हणूंक जाय? आतां जे गौतम खट्टर उलयलो पळय तेजेर क्रिश्चन कम्युनिटीच न्हू, जर आमी हिंदू मुस्लीम जे गोंयकार म्हूण आसा, नीज गोंयकार जे गोंयच्या सायबाक मानणारे आसा, तेका आमी इल्लेशे आसतना आमच्या आवय बापायन शिकयल्लें, आमचो गोंयचो सायब, तेका आमी न चुकता आमचो आवय बापूय आमकां घेवन फेस्ताक वयतालो. आनी जे आमी कितें जर एक पांयांक जावं हातीक बीन कितें दुखणें आसलें जाल्यार एक आमी मेणवातीच्या रुपान थंय दवरताले आनी तें सारकें जातालें. ही श्रद्धा आमची तेजेर आसा. आनी गोंयचो सायब आमचो गोंयचो राखणदार म्हणून आमी मानतात. जशें आमच्या देवाक आमी राखणदार मानता तशेंच गोंयच्या सायबाकूय आमी राखणदार म्हणून मानता. म्हाजें एक्सप्रेशन दिवपाक हांव फाटीं रावलो, कित्याक म्हाका खबर आसली जे एका वर्सा पयलीं जी गोश्ट घडली गोंयच्या सायबाचेर, परत परत गोंयच्या सायबाचेरूच कित्याक येता हो प्रश्न आमकां गोंयकारांक पडलेलो आसा. फक्त तो क्रिश्चनाकूच न्हू, पूण आमकां हिंदू समाज आसा पळय तेंकाय पडलेलो आसा. बाबा उठ सूट हे लोक येवन येवन गोंयच्या सायबाचेरूच कित्याक उलयता? ही हिस्ट्री कितल्या वर्सांची. आमी नीज गोंयकार, हे धर्तरेचेर कितलीं वर्सां जालीं आनी हे प्रॉब्लम आतांच कित्याक येवंक लागले? हे 4-5 वर्सांक, हे 10-1 वर्सांक आमी चडूच पळोवंक लागले की आमच्या भितर जे गोंयकार आमी सुशेगाद भाव भाव कशे क्रिस्तांव आनी कोंकणे म्हणून आमी केन्ना हेंच पळोवंक ना हांगासर. आमी एक भाव भाव कशे हांगा गोंयांत वागताले, तेका खंय तरी आयज दोशी करपाची जी ट्राय चल्ल्या. एक्चुली जे टायमार आमी तें आयकलें तेन्नाच खरें म्हणजे रिएक्शन दिवपाची गरज आसली, पूण आमी रावले, कित्याक आमकां खबर आसली की हेज्या फाटल्यान कोण तरी सूत्रधार आसा. कित्याक ह्यो परत परत गोश्टी घडोवंक शकना आनी फक्त गोंयच्या सायबाचेरूच कित्याक येता हें? हांगा खंय तरी राजकारणान आमी खंय तरी गोंय सांबाळपाच्या दृश्टीन आमी गोंयकार धांवत आसा. गोंय इतले गोंयकार त्रासान पडलेले आसा, आमी ते सांबाळटले कशे ही चिंता आमचेर पडलेली आसा. आनी ही तांकां पुरेपूर खबर आहा राजकारण्यांक की आमचे दीस वायट येयल्ले आसा, त्या खातीर खंय तरी ही ट्रीक चालू आसा. आनी हेज्या फाटल्यान कोण कोण आसा आतां तूं पळयतलो, थोडो टायम गेल्या उपरांत कळोन येयलें आमकां हेज्या फाटल्यान कोण कोण आसा. जी उतरां आमकां जे मनशांनी ते स्टेजीर आसले पळय ते आपल्याच धर्माच्या गुरूक जर मानूंक शकना, हे दुसऱ्याचे देव देवतांक कशें मानतले? जे सांगता आमी 180 व्रत केल्या शिवाय घरांच्यान भायर सरोंक. अरे जो मनीस आमचें स्थळ काबार करपाक उठला हे मुरगांव गांवांतलो, जो आपलो OSD आसा तेजे प्लॉट राखपा खातीर वयर वचोन जो मोटाबाई आसा तेका पांयां पडटा की तो रस्तो हायवे जो आसा तो आमच्या स्थळान. हेका पयलीं हिंदू म्हणटा जाल्यार स्थळ देवाचें कशें आसता तें तरी खबर आसा? तेका हांव चॅलेंज करता, जे स्थळ तुज्या हातीन काबार करूंक जो उठला पळय, आमकां तुमच्याच सरकारांचे कोणा तरी सांगला अमको अमको मनीस वचोन वयर प्रेशर घालता म्हणून की तो रस्तो ते देवाच्या स्थळांच्यानच वयचो म्हणून. तुका हांव म्हत्व सांगता देवाचें, गोंयच्या सायबाचें जर तुका म्हत्व खबर ना जाल्यार तूं क्रिश्चन म्हणून म्हाका दिसना तूं क्रिस्तांव म्हणून. ज्या पद्दतीन तो पळय तुवें तेज्या खट्टराच्या फाटल्यान तूं जें कितें उलयलो पळय आनी मागीर येवन आमकां रिएक्शन दिता आपलें की तो मी नवेच म्हणून, तशें म्हटलें म्हणून तुका गोंयकारां कडल्यान माफी मेळची ना. हेजेर पयलीं FIR जावपाक जाय. तुवें कितें म्हटलें? कोण तरी फाटल्या राजकारण्यांनी आमकां रॉंग धडो दिवन गेला, रॉंग हिस्ट्री सांगली. कोण ते? भाऊसाहेब बांदोडकराची पार्टी येवन गेली गोंयान, UGDP येवन गेली गोंयान, काँग्रेस येवन गेली. तुका मेन्शन करपाची गरज आसा कोणें आमकां हिस्ट्री रॉंग सांगली? म्हणजे तुज्या अर्थान अशें आहा की जी हिस्ट्रीन आमी वयता पळय गोंयच्या सायबाच्या ती रॉंग म्हणपाक सोदता काय कितें तूं? आमच्या तकलेन कितें तरी वायट विचार घालूंक सोदता कितें? हें तुजें केन्नाच हें जावचें ना, सक्सेस जावचें ना. कित्याक आमी हिंदू वचून त्या देवाक तितलोच मानता जितले आमच्या देवाक मानता. आनी हेज्या फुडें राजकारण्या खातीर असली जर ट्रीक तुमी खेळच्या आनी आमच्या गोंयान असलें राजकारण खेळोंक इच्छा शी तुमचेर, आमी हें केन्नाच माफ करूंक दिवचें ना. आमी हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन हे एक आसा, गोंयकार म्हणून आसा. आनी हेज्या फुडें वयतलें तुमकां परत परत सांगलां, हें गोंय जर आमी राखतले जाल्यार आमकां एकवटाची गरज आसा. इवन जे ऑपोजिशन लिडर आसा तेंकाय सांगता, तुमकां खंय हें पळया आतां कितें चल्लां तें. हें गोंयकारांचेर कसलें अदृश्य हाडूंक सोदता, एकामेकाक दाण्या तोणक्यांनी मारपाची ही परिस्थिती येतली फुडें. हें फुडें जर अशेंच चालू उरलें आनी हे धर्माचेर आमकां जर लडोंक लायले जाल्यार हे गोंयकार म्हणून उरचे ना. खंय तरी भायले लोक जे पळय मणिपालाक आनी मणिपुराक म्हण आनी खंय आसामाक झगडटा तशें आमी गोंयकार जातले. गोंयकार हे शांत स्वभावाचे गोंयकार. हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन हे एक भाव भाव कशे रावता, तांकां खंय तरी दोशी करपाचे राजकारणाक लागून हेंची चाल आसा.
ती सक्सेस जावपाक हे गोंयकार केन्नाच दिवचे ना. तुमी कितलेय जरी खेळ्ळे जाल्यार आमी जे मनशाक मानता, जे देवाक मानता, ते देवाक मानणारेच मनीस आमी. आनी तुमचे डर्टी पॉलिटिक्साक आमी बळी पडचे ना. गोंय आमचें राखपा खातीर आमी सक्षम आसा. संजय, हो जो इव्हेंट जालो वास्को, त्या इव्हेंटाक ते स्टेजीर 2 जाण MLA आनी एकलो मिनिस्टरूय आहलो. तुका दिसना हे जे स्टेजीर ही स्पीच चलताली, भाशण चलतालें, तेन्ना हेणी इंटरवीन करून तें स्टॉप करूंक जाय आहलें वो तेंच्यांनी करूंक जातालें? जो खट्टर जे कितें उलयलो त्या टायमाचेर म्हाज्या हितून हांव जर एक नीज गोंयकार म्हणून तेंच्या जाग्यार जर हांव आसलो न्हू, ताबडतोब त्या खुर्चेर उठोन ते राजकारण मार झक म्हणटलो आसलो आनी तेका तेजो मायक हातीन घेतलो आसलो पयलो हांव. तूं जें उलयता पळय ही हिस्ट्री तुका कोणें सांगली? तुवें पयलीं सांगलें की कोणें तरी आपणाक सकाळीं येयल्या बरोबर ती हिस्ट्री सांगली म्हणून. आयज गोंयकारां कडेन मागता हांव की तो सांगणारो जो व्यक्ती आसा पळय तेका ही रॉंग इन्फॉर्मेशन दिणारो जो मनीस आसा आनी जेच्या इशाऱ्याचेर तो जें उलयलो पळय तेजो शोध घेवपाची गरज पयली गोंयकारांक आसा आनी ह्या पुलिसांक आसा. तेका कोणें हें केलं, प्रवृत्त केलें तें उलोवपाक. जो मनीस गोंयचो न्हूच, ज्या मनशाक हिस्ट्रीच खबर ना, तो मनीस येवन थंय धडाधड जाय तें उलयता आपलें नाका आसलेलें. हें आमी केन्नाच सहन करून घेवचें नासलें. आनी जर नीज गोंयकार म्हणून जर हांव त्या खुर्चेर, कोंकणो आसूं जावं क्रिस्तांव आसूं, त्या खुर्चेर जर हांव बसलेलो आसलो म्हाज्या हितून, म्हाका अभिमान आसा हे गोंयचो म्हणून. आनी हे गोंयाचेर म्हाका एक गोंयकारांचेर विश्वास आसा. कित्याक अशे गोंयकार, अशे भाईचाराचे लोक आमकां आनी खंयच मेळचे ना. तेन्ना हांव ताबडतोब उठोन तेजो मायक हातीन काडटलो आसलो आनी तेन्नाच हांव सांगतलो आसलो हें जें सांगता तें कंप्लीट रॉंग म्हणून. संजय, जे भाशेन खट्टरान म्हणलां, आपल्याक ही स्टोरी कोणें नरेट केली त्या दिसा सकाळीं, सो तुका दिसता हो नरेट करपी जो मनीस आहा, सो जी खट्टराक आयज तेणें नरेट केल्या, हो दुसरे पावटी दुसऱ्यांकूय करूंक शकता? हो इजी तुवें म्हणलां ते भाशेन मास्टर मायंड हे सगळे इन्सिडंट नाव एन एगेन परतून जावपाक गोंयान? त्या खातीरूच आयज आमकां उलोवचें पडलें न्हू. आयज जसो हांव कॅमेरा समोर येयला तसोच आयज प्रत्येक गोंयकारान फुडें येवन उलोवचें पडटलें. नाल्यार ही अवस्था परत येतली आमचेर. परत आमकां हे त्रास करूंक लागतले. हें जें घडलां हें आनी परतें आमी गोंयान घडोवंक दिवचें न्हू. हेंकां कितें जाय, हे जे राजकारणी आहा पळय हेंकां फक्त आयज तूं म्हाका सांग, काम धंदो पोटाक मारून ह्या गरमेच्या दिसांनी आयज आमचे क्रिस्तांव भाव प्रत्येक आयज पुलीस स्टेशनाचेर वतान तळमळटा, उपाशी थंय तळमळटा दीसभर. हें कोणें केलें? कित्या खातीर घडलें हें? हे आमचेच गोंयचे भाव. आमकांय दूख दिसता ते वतान थंय तळमळटा. ती जाणटी बायलां थंय आपले गोंयच्या साहेबाच्या मोगाक लागून थंय उबी आसली. ते पळोवन आमकांय खंय तरी दूख दिसतालें. कांय करूंक शकना. पूण असल्या लोकांक खंय तरी आळो घालतलो जाल्यार आमी गोंयकारांनी उठचें पडटलें आनी आमचें एकवट दाखोवची पडटली. मेन म्हणजे कितें, जेन्ना ह्या राजकारण्यांक आमची एकवट कळटली गोंयकारांची, हिंदू मुस्लीम क्रिश्चन हे आमी एक आसा म्हणून हे राजकारणाक आमी दाखोवन दितले. आनी ते कशें दाखोवन दिवचले? जेन्ना राजकारण येतलें पळय तेन्नाच आमकां एक मूठ करून आमकां दाखोवचें पडटलें. तेन्ना तेंची ही दादागिरी स्टॉप जातली. आमी हें मारून घेतलें आमच्या पांयार. संजय, आतां आमी रिकॉर्ड करता त्या टायमार पासून अजून कांय न्यूज येवंक ना. खट्टराक अरेस्ट केला वो तेजें वेर अबावट तो हूंय हा पळय तो. तुका कितें दिसता, तो अजून हा गोंयान ओ कितें दिसता तुका? विदीन नो टायम न्हू तेका गोंयाच्यान भायर धाडलो हेणी. जर तर कारस्थान जर ते प्री प्लॅन्ड आसलें न्हू जाल्यार तो खट्टर आनी 5 मिनटां वचून थंय उरोंक ना म्हाज्या हिसपा प्रमाणे. तुमी रामा काणकोणकाराक विदीन नो टायम मार्सेलान बसलेलो थंयच्यान उखलून हाडलो. विदीन नो टायम तुमी शंकर पळयजी बाबाक आमच्या 2 दीस भितर दवरले. तें तुमचे कडेन घडलें कित्याक ते तुमच्या एगेन्स्ट उलयताले. आयज हे गोंयाच्या एगेन्स्ट उलयले हे लोक आनी ते खंय तरी आयज गोंयाच्यान पळोवन गेल्ले आसा. भायर तुमी सोडले तेंकां. जे टायमाचेर तेणें जी वक्तव्य केलें पळय तेन्ना तुमकां जाप विचारपाची गरज आसली. त्या सोंपल्या उपरांत तरी जाप विचारपाची गरज आसली. एकूय गोंयकार नासलो काय कितें त्या मिटिंगेक? आनी वयल्यान आमकां क्लॅपांचो आवाज येतालो थंय. तुमी गोंयकार न्हू? गोंयकारांक जाय एकामेकाची बोडकां फोडलेली गोंयान आमी. क्रिस्तांव आनी हिंदू जे एकवटान रावताले तेणी दाणे तोणके घेवन भायर सरून आमी गोंयकारांक एकामेकाची जेन्ना कोंकणी मराठी तुमी आमकां लडयले पळय तशें आतां परते हाडूंक सोदता आमचेर. हें आमी जावंक दिवचें ना. नीज गोंयकार जे आसा पळय ते गोंयचो मोग आसा ते हें जावंक केन्नाच दिवचें ना. थँक्यू संजय.